पिळगेक आनी गोंयच्या युवा कलाकारांक उर्बा दिवपी अशा ह्या गोवा दूरदर्शनच्या युवा रंग ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक म्हजो सिद्धेश दिपक कुमठेकराचो मायेमोगाचो येवकार. तर इश्टांनो, आमी पळयल्लें आसा की जायतीं कागदां वापरून आमी जायत्यो कलाकृती करूं शकता. पूण तरेतरेची कागदां आमचे कडेन अवेलेबल आसता काय, आमच्या घरान आसता काय? तर ना. पूण अशें एक कागद आमच्या सगळ्यांच्या घरान आमी अवेलेबल आसा म्हणूं शकता तें वर्तमानपत्र. ताचो वापर आमी जायत्या तरेन करूं शकता आनी जर कोणूय भुरगीं कलरींग पेपर म्हूण किंवा टेक्स्चर्ड पेपर जर अफोर्ड करूं शकना, पूण त्योच कलाकृती तांकां करपाक जाय जाल्यार ते वर्तमानपत्राचो वापर करूनूय करूं शकता. आनी अशें न्हू की आमकां तो इफेक्ट आमी दिवं शकना किंवा तो कलर आमी दिवं शकना, पूण जर ती वस्त आमी न्यूजपेपराचो वापर करून केली तर एंडाक आमी जाय तो रंग ताचेर मारून ताका त्या रंगाचो त्या ढंगान आमी घालूं शकता. तर अश्योच कांय कलाकृती आयज तुमकां हांव करून दाखयतलो. तर न्यूजपेपर आमी कशा कशा प्रकारे वापरूं शकता. तर न्यूजपेपराचे रोल्स करूं शकता, न्यूजपेपराचे गुठले करूं शकता, न्यूजपेपर आमी गम लावन तेजेर पेस्ट करूं शकता. न्यूजपेपराचो म्हाजे कडेन हांगा पीस आसा, तर हेचो पयलीं हांव रोल करतलो. हांव एक ब्रशाचो वापर करतलो. जितल्या बारीक तुमकां रोल जाय तितल्या बारीक तुमी एक रावंड कितें पिन किंवा रावंड स्टीक किंवा रावंड ब्रशाचो फाटलो जो भाग आसा तो घेवं शकता तुमच्या थिकनेसा प्रमाणे. तर तो असो घेवन तुमी रोल करपाचो आनी स्लोली तो ब्रश भायर काडपाचो. तर अशेंच म्हाजे कडेन हांगा हार्डिंगूय रोल्स केल्ले आसा. तर हे रोल्स वापरून आयज हांव तुमकां एक शिवलिंग करपाक दाखयतलो. तर सगळ्यान पयलीं आमकां जो बेज आसा, शिवलिंगाचो वयलो सेक्शन आसता, भाग आसता, तो पयलीं आमी करुया. तेज्या खातीर आमी ज्यो सिंगल स्टिक्स आसा तेजेच फक्त रोल करतले. तेज्या खातीर आमी पयलीं फुडलो भाग आसा तो स्लायड फोल्ड करून तो रोल करीत वचपाचो. तुमी इतलीच काळजी घेवपाक जाय की फोल्डिंग करता करता जेन्ना मदीं भावता तेन्ना तो पेपर हार्ड जायत वयता आनी परत एंडाक तो परत सॉफ्ट जाता. सो तुमी सांबाळून करा, कारण मातसो लूज जालो जाल्यार गॅप्स पडूं शकता. सो हांगा परत पावोन तुमी ताका ग्लू लावन चिकटोवन घेयात. तर तुमकां जितले शिवलिंगाची हायट जाय तितले तुमी हे रोल्स घेवं शकता. जशें आतां म्हाका जर 3 किंवा 4 हाची हायट जाय जाल्यार हांवें तितली हायट घेवपाची. तर तुमी हांगा पळोवंक शकता की म्हाजे कडेन एक शिवलिंगाचो जो वयलो भाग आसता तसो आसा, बट शिवलिंगाक अशें कर्व आसता, पूण हांगा म्हाजे कडेन फक्त एक स्क्वेअर रेक्टेंगल पोर्शन आसा. तर त्या खातीर आमी कितें करप की हो जो वयलो भाग आसा ताका स्लायड पुश दिवप आनी तेज्या थ्रू तो शेप करून घेवप. तर तुमी हांगा पळोवंक शकतले की हांगा म्हाका तो स्लायड एक कर्व आकार गावल्लो आसा. तर हो पयलीं आमी स्टीक करून घेवया. तर हो वयलो भाग आमचो रेडी आसा, आमी सायडीक दवरुया. आतां आमकां ताचो बेस तयार करपाक जाय. सो बेजा खातीर आमी ह्यो ज्यो रोल्स आसा ते परत रोल करया. तर तुमी हांगा पळयलें की हांवें हांगा 5-6 सुमार स्टिक्स वापरल्यो. तर जितलो तुमकां व्हडलो बेज जाय तितल्यो स्टिक्स तुमी हांगा वापरूं शकता आनी हो एंड पोर्शन आमी दसोवन घेवपाचो. तसोच जर हाका ताका फुडल्यान आमकां हांगा टॉक करपाक जाय जाल्यार आमी हांणी एक
स्टीक घेवया. तर आमी जितलो आमकां हायट जाय तितल्या हायटीचे डिस्टन्स घेवन आमी ती फक्त रोल करपाची. जर आमकां इतली पुरो जाल्यार ती चिकटोवन घेवया. आतां ही आनी ही बाजू जर आमकां दोसून घेवपाक जाय जाल्यार आमकां हांणी एक स्टिकीची गरज आसा. तशीच हो जो सेंटर पोर्शन आसा हांगा बी ती दोसून घेवपाची. तुम्ही हांगा पळोवंक शकता की म्हाका जर लिंग आमी तेजेर दवरले जाल्यार ताका सारकी तो एक ताजो आकार तयार जाल्लो आसा. तर आतां हेका आमकां बेस तयार करपाक जाय. ताज्या खातीर आमकां अश्योच एक 2 रावंड जाय पडटले. ते आमी केल्ले आसा आनी ते रावंड आमकां हायट दिवची पडटली, कारण जेन्ना अशी हायट दिवन तेजेर आमी अशेंच एक दुसरो कुडको दवरतले तेन्ना ताका बेज येतलो. पयलीं दोसून घेवया. तुमकां दसयतना प्रॉब्लम येता जाल्यार तुमी मदीं ग्लू गन घालून तेजो ज्यो एजीस आसा त्यो स्ट्रॉंग करूं शकता. ऑर एल्स तुमी जर टायम आहा तुमचे कडेन जाल्यार तुमी फेविकॉल सुद्दां लावन ते आरामात चिकटोवन घेवं शकता. तुमी हांगा पळोवंक शकता की म्हाजे कडेन न्यूजपेपराचें एक शिवलींग तयार जाल्लें आसा. पूण हेका आमी जर हांणी डिटेलिंग दिलें, हांणी ताका बऱ्या तरेन पेंट केलें जाल्यार ताका एक रियलिस्टीक फॉर्म येवं शकता. तर आमी तसो दिवपाचो प्रयत्न करुया. तर त्या खातीर आमी पयलीं ताका टिश्यू पेपर आनी ग्लू गनान टिश्यू पेपर ताका लावन घेवया. आनी एक तुमी लक्षांत घेवंक जाय की टिश्यू पेपर आमी लायता तेन्ना ताच्या पयलीं बारीक बारीक पीसीस करप आनी मागीर लावप. कारण जर आमी व्हडलो टिश्यू पेपर लावपाक गेले जाल्यार तेच्यो खाची उरूंक शकता किंवा तो मिरयो पडून ओवरलॅप जावन डबल लेयर येवं शकता आनी तो एक कन्सिस्टन्स जी लेयर आसता तो गावचो ना आमकां. तर तुमी हांगा पळोवंक शकता की म्हाजे कडेन ताका टिश्यू पेपर लावन शिवलींग रेडी आसा. पयलीं ताका असो तुमी बेजाक पळोवंक शकताले एक असो इफेक्ट आसलेलो आनी आतां ताका टिश्यू पेपर लावन एक फिनिश्ड एक वायट इफेक्ट येयल्लो आसा. तुमी अशेंच सुद्दां दवरूं शकता. ऑर एल्स ताका फूल वायट जर पेंट मारलो जाल्यार तुमकां ताका मार्बलचो लूक येतलो. आनी जर तुमकां तांकां पाशाणाचो लूक दिवपाक जाय जाल्यार आमी ब्लॅक पेंट ताका मारून घेवया पयलीं. तर तुमी हांगा पळोवंक शकता की म्हाजे कडेन शिवलींग रेडी आसा. तरी तें अर्दवट आसा कारण तेजेर नाम आमी ड्रॉ करुना अजून. पूण तुमी हांगा पळोवंक शकता की हांवें तो वायट आसलेले ताका ब्लॅक करून फूल ताका पाशाणाचो लूक दिला. म्हाजे कडेन हांगा वायट लायनर आसा. हांव तो वापरून नाम ड्रॉ करतलो.
तर अशें शिवलिंग करून तुमी तुमच्या घरान दवरूं शकता आणि जर तुमी तुमच्या हातान केल्लें शिवलिंग जर देवाऱ्यान किंवा घरान पुजेक लायता जाल्यार ताका एक वेगळोच आनंद आसा देवाची भक्ती करपाक. तर हें धाकटें शिवलिंग केलां अशेंच तुमी तुमकां जाय त्या प्रमाणे तुमकां जाय त्या आकारानुसार व्हडलें करूं शकता. तितल्या तितले तुमी न्यूजपेपराचे रोल्स ताका कनेक्ट करीत वचूं शकता. तर तुमी आतां शिवलिंग करतना पळयलें तर अशेंच न्यूजपेपराचे रोल जर करून आमी एक वॉल पीस केलो म्हटल्यार वॉल हँगींग केलें जाल्यार कितलें बरें जातलें. कारण घरान आमी वण्टीक एकदां पेंटिंग्स लायता, कोणी गिफ्ट करता ती म्हणा किंवा तुमी कोणाक गिफ्ट करूं शकता आनी भायली विकती हाडच्या पेक्षा जर घरान न्यूजपेपराच्या पासूनच तुमी एक वॉल हँगींग किंवा एक कितें शोपीस तयार केलो जाल्यार खूब आनंदाची गोश्ट ती. आनी तोच जर तुमी कोणाक गिफ्ट केलो तुमच्या सोयऱ्यांक किंवा तुमच्या फ्रेंड्सांक जाल्यार एक वेगळीच मजा आनी उमेद आसा त्या गोश्टीक. आनी कोणी तुमी करून तुमच्या हातान केला म्हणटगीर कोणी ती गोश्ट तिगोवन दवरतलो. तर म्हाजे कडेन हांगा हे रोल्स केल्ले आसा आनी म्हाजे कडेन तशेंच एक हांगा फोमाचे सर्कलूय कट केल्ले आसा. तर ह्या फोमाच्या सर्कलाचेरूच हांव ह्यो स्टिक्स पेस्ट करतलो. तो एकाच सायजीन जर हांवें पेस्ट केल्यो जाल्यार ताका व्हडलो इफेक्ट येवपाना, पूण त्योच जर हांवें एक वयर सकयल अश्यो पेस्ट केल्यो जाल्यार ताका आनीक एक वेगळो इफेक्ट येतलो. आनी जर हांवें अशी आनी अशी धरून मदलो जर सेक्शन कट केलो आनी ताकाच एक डिफरंट सायजीन आमी एक लायन स्टीक करीत गेले जाल्यार ते एक 4 फुलाच्यो पाकळ्यो किंवा एक ताका वेगळोच लूक येतलो. तर आमी तशें करून पळोवया. त्या खातीर आमकां पयलीं ती सायज जाय पडटली. त्या सायजीन आमी एक अंदाज इतली धरून कट करून घेवया. तर आमी ही कट केल्ली आसा तशेंच तेजी मातशी सकयली सायज इतली घेवन तशीच तेजी मातशी आनीक धाकटी सायज अशें करीत आमी कट करीत वचपाचें. तर अशा प्रकारान आमी जर ते स्टीक करीत गेले जाल्यार ताका एक वेगळोच लूक येतलो. जर तुमी पळोवंक शकता की असोच भाग आमी हांगा आनी हांगा जर स्टीक केलो जाल्यार ताका एक वेगळो लूक येतलो. पयलीं हो जो भाग केला आमी हो पयलीं स्टीक करून घेवया असोच दवरून. हेजे वयल्यान फक्त तुमी ग्लू गन वता, कारण तुमकां जर खबर आसा कशें लावपाचें तुमी स्पोनाक सुद्दां ग्लू गन लावन तेजेर चिकटो येता. ऑर एल्स तुमी जर अशें लायलें जाल्यार तुमकां वयलो भाग पयलीं दसोवन गावतलो आनी मागीर वयलो भाग दसलो की तुमी ते उखलून सकयलो भाग दसोवन घेवं येता. आतां तुमच्या कडेन ऑप्शन आसा की अशेंच लावन मदलो भाग जो एम्प्टी उरता थंयसर तुमी ग्लास किंवा मिरर किंवा जायत्यो चमक्यो स्टीक करूं येता. ऑर एल्स तेजो भाग उलटो करून तुमी तेजेरूय स्टीक करूं येता. तर पयलीं हो सुकोवन घेवन आमी एकूच भाग पेंट करुया. सो मागीर त्या प्रमाणे आमी तितले सेक्शन करून तो स्टीक करीत वचुया. तर आमी ती बाजू उलटी केली जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकता म्हाका एक वेगळो डिझायन मेळटा आनी तुमी हांगा पळोवंक शकता की म्हाका प्लेन एरिया गावता जेचेर हांव कितें स्टीक करूं शकता. तर आमी पयलीं उलटी दवरून ही जी पायप्स आसा ती पयलीं पेंट करून घेवया. तर तुमी हांगा पळोवंक शकता की म्हाजे कडेन हें फूल स्टीक करून रेडी जाल्लें आसा आनी हांगा आमी डबल कोट मारून घेतलेलो आसा. आनी तेची ऑपोजीट सायड जर आमी पळयली जाल्यार हांगा एम्प्टी आसा. हांगा तुमकां जाय जाल्यार तुमी घड्याळूय लावं शकता, घड्याळाचो सेंटर पोर्शन, ऑर तुमी हांगा मिररूय लावं शकता. किंवा तुमी हांगा जर लायलें जाल्यार तुमकां फूल डिसंट आनी प्रेजेंटेबल दिसता, तें आनीक बरें दिसतलें. आनी तुमी हांगा वॉल माउंट करपा खातीर कितें प्लग किंवा कितें लावं शकता. तर हांव ही बाजू वापरतलो आनी हे बाजूचेर म्हाजे कडेन हांगा एक मिरर आसा, एक षटकोनी मिरर आसा. तो षटकोनी मिरर हांव हांगा स्टीक करून घेतलो.
तर हांगा तुमी पळयलें हांवें तो मिरर हांगा स्टीक करून घेतलेलो आसा. तर हांगा तशेंच म्हाजे कडेन आनीक रावंड शेपीन ग्लास मिरर कट करून घेतलेले आसा. ते हांव हांगा मदीं मदीं स्टीक करतलो, सो त्या शोपिसाक आणखी सोबा येतली. तर हांगा म्हाजे मिरर्सूय स्टीक करून रेडी आसा आनी हांगा म्हजो वॉल पिसूय रेडी आसा, तुमी पळोवंक शकता. तर तुमी हांगा पळोवंक शकता की हांवें तेजेर मिरर्स दवरून ताका आनी एक सोबा दिले आनी तुमी जाय ते स्टोन्स किंवा जाय ती प्रकारचे डिफरंट एलिमेंट्स तेजेर स्टीक करूं येता. आनी जर हो तुमी आतां मिरर दवरून घरान लायलो जाल्यार जेन्ना लायट पडटा तेन्ना ताचें रिफ्लेक्शन वणटीर पडटा आनी तें चकचकत रावता आनी तें आनीक बरें दिसता दोळ्यांक पळोवपाक आमकां. तर अशेंच तुमी 2-2 किंवा 3-3 अशे लेयर्सांचे करून ताका थ्रेडान माउंट करून तुमी वॉलार हँग करूं शकता. किंवा हेचेर हांवें आतां हांगा धाकटो ग्लास लायला, मिरर लायला. तुमी व्हडलो रावंड मिरर घेवन तो तुमच्या बेझीन किंवा तुमच्या घरान बेडरुमान हॉलान तुमी खंयसरूय लावं शकता. आनी अशेंच वर्तमानपत्राच्या कागदाच्या पासून तुमी जायत्यो कलाकृती तयार करूं शकता. हांवें एक तुमकां वॉल पीस करून दाखयला. तुमी वॉल पीस करूं शकता. तुमी पेनां घालपाक तुमकां एक स्टँड करूं शकता. तुमी न्यूजपेपरा पासून एक तो आमी क्विलिंग म्हणटा तो क्विलिंग पेपर जसो आमी कलरींग आसता तशें तुमी न्यूजपेपरा पासूनय करूं शकता. ताका वेगळोच इफेक्ट येता. तुमी पेंट करूंकूच जावचो ना, जर पेंट करिना सुद्दां जाल्यार ताका एक आपलीच एक वेगळोच एक ग्रे कलरचो शेड येता आनी तातूंत ताका पळोवपाक एक वेगळोच आनंद आसा. तर अश्योच जायत्यो कलाकृती आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले युआरएम ह्या कार्यावळीन. तर पळोवपाक विसरूं नाकात युआरएम.